नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. म्हजें घर येवजणे फाटोफाट आतां म्हजो फ्लॅट येवजण. मडगांवांत जाल्ल्या शिबिरांत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांची घोशणा. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यांनी खंयच्याय व्यक्तीक, एजन्सी वा संघटनेक पावसाच्या हंगामात आदीं बरयल्ले परवानगे बगर खंयचोय रस्तो खणपाचेर बंदी घाल्या. गोवा तियात्र अकादमीन चवथ्या अखिल गोंय आंतरशाळा तियात्र सर्ती खातीर अर्ज सादर करपाची मुजत 11 जून सावन 26 जून 2026 मेरेन वाडयल्या. दाबोळीच्या INS हंसा हांगाच्या शस्त्र प्रशिक्षण खात्यान 11 जून आनी 25 जून 2026 ह्या दिसा केळशी रेंज वाठारांत ल्हान शस्त्रांचो फायरिंग सराव कार्यावळ घडोवन हाडल्या. आतां पुराय खबरो. म्हजें घर येवजणे फाटोफाट आतां म्हजो फ्लॅट येवजण. मडगांवांत जाल्ल्या शिबिरांत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी घोशणा केल्या. म्हजें घर हे येवजणेचो आतां मेरेन सुमार 5,000 लोकांनी फायदो घेतला आनी फुडल्या 6 म्हयन्यांत हे येवजणे खाला जाणी जाणी अर्ज केला त्या सगळ्या अर्जांक मान्यताय मेळटली अशें उतर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी आयज मडगांवां दिलें. म्हजें घर हे येवजणे फाटोफाट आतां सरकार म्हजो फ्लॅट ही येवजण मुखार हाडपाचो आसा. कांय तांत्रीक कारणां खातीर कांय जाणांक फ्लॅटाची मालकी मेळना अशा लोकांक ह्या येवजणेचो फायदो जातलो अशें तांणी सांगलें. म्हजें घर हे येवजणेचो अर्जदारांक लाव मेळचो हे खातीर दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्यांतल्या लोकांनी अर्ज केल्ले. ताचे खातीर जिल्लो प्रशासनान आयज मडगांवच्या रवींद्र भवनांत खाशेलें शिबीर घडोवन हाडिल्लें. ह्या शिबिराचो जायत्या लोकांनी लाव घेतलो. राज्यांतले गोडेमुताचे उच्च रक्तदाब आनी ओबेसिटीचें प्रमाण राष्ट्रीय सरासरी परस चड आसा ही एक धोक्याची घंटा आसा. हें टाळपा खातीर नेमान व्यायाम करप गरजेचें. जेवणांतली साकर, तेल उणें करप, भायलें जेवण, सॉफ्ट ड्रिंक बंद करप गरजेचें आसा. निरोगी गोंया खातीर भितरल्यान जागे जावप गरजेचें आसा असो उलो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मारला. तांणी आपलो संदेश एका व्हिडिओ वरवीं दिला. ह्यान पयलीं राज्यांत 5 मे ते 5 जून मजगतीं हेल्थ विथ आयुर्वेद ह्या उपक्रमाचें आयोजन केल्लें. राज्यांतल्या 20,000 परस चड जाणांनी ह्या उपक्रमाचो लाव घेतलो. हो उपक्रम 5 जून ते 5 जुलय मेरेन वाडोवपाचो निर्णय घेतला अशेंय तांणी सांगलें. पावसाळ्या वेळार रस्ते खणपाचेर बंदी. उत्तर गोंय जिल्हाधिकाऱ्यांनी खंयच्याय व्यक्तीक, एजन्सी वा संघटनेक पावसाच्या हंगामात आदीं बरयल्ले परवानगे बगर खंयचोय रस्तो खणपाचेर बंदी घाल्या. ते भायर खंयच्याय संबंदीत व्यक्तीन वा एजन्सी कडल्यान रस्तो वा ताचो एक भाग पयलींच खणून काडला जाल्यार तांणी बेगोबेग दुरुस्ती करची पडटली असो आदेश जारी केला. चवथी अखिल गोंय आंतरशाळा तियात्र 2026 सर्तीची अर्ज सादर करपाची मुजत वाडयल्या. शाळांनी तियात्राचें प्रमोशन करपाच्या येवजणे खाला गोवा तियात्र अकादमीन चवथ्या अखिल गोंय आंतरशाळा तियात्र सर्ती खातीर अर्ज सादर करपाची मुजत 11 जून सावन 26 जून 2026 मेरेन वाडयल्या. भाग घेवपाची इत्सा आशिल्ल्या शाळांनी वेवस्थीत पुराय भरलेले अर्ज गोवा तियात्र अकादमी ब्लॉकान कांपाल, पणजी, गोंय हांगासर सादर करचे. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळान इयत्ता 10वेच्या समाजशास्त्र विशयाच्या शिक्षकां खातीर 3 दिसाची कार्यशाळा आयोजीत केल्या. ही कार्यशाळा पर्वरे मंडळाच्या मंथन सभाघरांत जातली. नव्यान लागू केल्ल्या पाठ्यपुस्तकाची म्हायती, परक टॅक्सॉनॉमी प्रमाण संतुलीत प्रश्नपत्रिका तयार करप, क्षमता आधारीत मूल्यमापन पद्दत जाणून घेवप आणि अभ्यासक्रमाची ध्येयां जाणून घेवप हो ह्या कार्यावळीचो हेत आसा. ह्या कार्यशाळेचें नियोजन तालुक्या प्रमाण 3 वेगवेगळ्या दिसांनी केलां. सगळ्या संबंदीत शाळांच्या मुखेल्यांनी आपापल्या शाळेंतल्या एका समाजशास्त्र शिक्षकाक ह्या कार्यशाळेक धाडचो अशें गोंय बोर्डान मागलां. अधिक माहिती खातीर gbshse.gov.in ह्या मंडळाच्या अधिकृत संकेतस्थळाक भेट दिवची. केळशी रेंजात ल्हान शस्त्रांच्या फायरिंगाचो सराव घडोवन हाडला. दाबोळीच्या INS हंसा हांगाच्या शस्त्र प्रशिक्षण खात्यान 11 जून आनी 25 जून 2026 ह्या दिसा
केळशी रेंज वाठारांत ल्हान शस्त्रांचो फायरिंग सराव कार्यावळ घडोवन हाडल्या. फायरिंग रेंजाच्या लागसरच्या नागरिकांक वा मालमत्तेक कसलोच धोको आसचो ना. गोळीबाराच्या आवाजाक लागून थंयच्या रहिवाशांनी भिरांत बाळगची न्हय असो सल्लो दिला. पूण थळाव्या नागरिकांक केळशी पर्वतरांगेक लागीं आशिल्ल्या दर्यादेगेर वचपाक बंदी आसा. ते भायर केळशी पर्वतरांगे भोंवतणच्या 2 किलोमीटर दर्यादेगेच्या वाठारांत नुस्तेमारी बोटी आनी मनरिजवणेच्या जहाजांक बंदी आसा अशें कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावयल्यो खबरो. ह्या वर्साचो भांगराळो गोंयकार पुरस्कार आंतरराष्ट्रीय सिने पुरस्कार फावो जाल्ल्यो सिने आनी नाट्य कलाकार, लेखिका, अनुवादक प्रशांती तळपणकार हांकां फावो जाला. तशेंच ह्या वर्साचो नित्य युवा पुरस्कार युवा कवी, कलाकार आनी संघटक महादेव सातुगांवकार हांकां फावो जाला. कोंकणी कला, संघटन आनी कोंकणी भाशे खातीर सातत्यान वावर करपी तरणाट्याक हो पुरस्कार भेटयतात. पुरस्कार भेटवण सुवाळो आयतारा 21 जून 2024 ह्या दिसा मडगांवच्या रवींद्र भवनाच्या कॉन्फरन्स हॉलांत सांजे 4 वरांचेर जातलो. हे कार्यावळीक नाट्य रसिकांनी तशेंच कला मोगींनी व्हडा संख्येन हाजीर रावचें अशें आयोजकांनी कळीत केलां. समाजीक उदरगत, समाज फुडारपण आनी सशक्तीकरणाच्या मळार बायलांनी केल्ल्या योगदानाची वळख करून घेवन फोंडा म्हालांतल्या राजीव गांधी कला मंदिरांत पुण्यश्लोक अहिल्यादेवी होळकर नारी शक्ती सन्मान 2024 सुवाळो आयोजीत केल्लो. गोंय सरकाराच्या ग्रामीण उदरगत प्राधिकरण आनी समृद्धी फावंडेशन गोंय हांणी संयुक्तपणान आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यावळींत बायला फुडारी, स्वमजत गट, सामाजीक संघटना आनी ग्रामीण उदरगत आनी उदरनिर्वाह वाडोवपाक वावुरपी वेगवेगळे भागधारक एकठांय आयिल्ले. समाज कल्याण, समाजसेवे फुडारपण आनी बायलां सशक्तीकरणा खातीर तांच्या योगदानाची कदर करून श्रीमती आशा सावर्डेकर, पल्लवी साळगांवकार आनी दिपाली नायक हांकां नारी शक्ती सन्मान 2024 पुरस्कार फावो जाले. गोंयांतल्या कुणबी साडीच्या यशस्वी पुनरुज्जीवनाचो उल्लेख करून मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी अर्थीक सहभागाची व्याप्ती रुंद करपाची गरज आसा हाचेर भर दिलो. क्षमता निर्माण आनी उद्देजकताय उदरगत हो ह्या कार्यावळीचो आनीक एक म्हत्वाचो घटक आशिल्लो. आतां एक कळवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्रा वरवीं मॅकॅनिज पॅलेसाच्या सभाघरांत फाल्यां 5 जूनाक सांजे 7:30 वरांचेर सूरसंगम ही संगीत आनी पारंपारीक नृत्याची कार्यावळ आयोजीत केल्या. ह्या कार्यावळीन हिंदुस्थानी शास्त्रीय गायक डॉ. प्रवीण गांवकर आपली कला सादर करतले. माशेलच्या छत्रपती कला आनी सांस्कृतीक मंडळा वरवीं फुगडी सादर जातली. राय सासश्टी हांगच्या एड्रियन सिक्वेरा आनी सांगात्यांची कातारांची कार्यावळ जातली. रसिकांनी ह्या कार्यावळीचो आनंद घेवचो अशें आकाशवाणीन कळीत केलां. हवामान. भारतीय हवामान खात्याच्या अदमासानुसार फाल्यां 5 जूनाक उत्तर गोंय आनी दक्षिण जिल्ल्यांतल्या कांय वाठारांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. राज्यांतल्या उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्ह्यांनी जोगलां पडपा सयत गडगड आनी वादळी वारें मारपाची शक्यताय भारतीय हवामान खात्याच्या पणजी वेधशाळेन उक्तायला. परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. म्हजें घर येवजणे फाटोफाट आतां म्हजो फ्लॅट येवजण. मडगांवांत जाल्ल्या शिबिरांत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांची घोशणा. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यांनी खंयच्याय व्यक्तीक, एजन्सी वा संघटनेक पावसाच्या हंगामात आदी बरयल्ले परवानगे बगर खंयचोय रस्तो खणपाचेर बंदी घाल्या. गोवा तियात्र अकादमीन 4थ्या अखिल गोंय अंतरशाळा तियात्र सर्ती खातीर अर्ज सादर करपाची मुजत 11 जून सावन 26 जून 2024 मेरेन वाडयल्या. दाबोळीच्या INS हंसा हांच्या शस्त्र प्रशिक्षण खात्यान 11 जून आनी 25 जून 2024 ह्या दिसा केळशी रेंज वाठारांत ल्हान शस्त्राचो फायरिंग सराव कार्यावळ घडोवन हाडल्या.
इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्या फुडले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.